പാസ്കാസോ ആയിത്താർ ദിസാചെ മീസ് ധർമ്മദൂതാച്ച ഇതിഹാസാവേലെ വാചോപ് പേദ്രൂന് അശേ ഉലോവ സുരു കേലേ ജുവോവാൻ സ്നാന പുരഗൊഡലെ തിതൂന് താവൂന് ഗാലിലിയേക് സുരു ജാവൂന് ആഖ്യ ജുദയാന് കിതേ ഘഡലേ തേ തുമി ജാണോത് देवान कशे भाषे नाजरेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो तेय तुमी आयकलां. वेता थंय ताणें बरें शिंपडायलें आनी देवचराचे पदवे खाला आसलेल्यान बरी केली, कित्याक देव ताचे सोबे आसलो. जुदेवांच्या देसान आनी जेरुजाल्यान ताणें केल्ल्यो त्या सगळ्या वस्तूंचे आमी गवाय. एका लांकडार उमकाळून ताणें ताका जिवेशी मारलो, पूण तिसरे दिसा देवान ताका पुनर्जीवन केलो आनी तो दिश्टी पडलो पडूंक निर्मिले. सगळ्या लोकांक न्हय, पूण देवान आदी फुडें नेमलेल्यांक गवाय. आमीच ते गवाय. तो मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जातोच ताचे बाराबर जेवल्यांव आनी पियेल्यांव ते. जिव्या आनी मेलेल्यांचो मनसुबदार आपणांक देवान नेमला म्हूण लोकांक पुरगटोवंक आनी ताची साक्षी दिवंक ताणें आमकां आज्ञा दिल्या. ताचेर विश्वास दवरतात ती सगळीं ताच्या नांवान पातकाचें बोक्सणें जोडटात म्हूण सगळे प्रवादी ताकाच साक्षी दितात. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जबाब सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. इज्रायलाच्या पुता दोवानूनचे म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेर नासलोलो. जबाब सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेले, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तृत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तृत्वां वर्णितलो. जबाब सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. हे सर्वेस्परानच घडोवन हाडलां ते पळोवन आमी तोटाक जाल्या. जबाब सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. भागेन पावलून कोलोस्करांक बरयल्ली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यात म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचे जावदी तुमचे अत्रेक. तुय सरकार क्रिस्ता देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. तुमची चिंतना सर्गीच्या वस्तूचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूचेर न्हय, कारण तुमी मेल्यात आनी तुमची जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवा सोवें लिपलेलें आसा. तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त, आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बरोबर दिश्टी पडटल्यात आनी ताचे मोहिमेन तुमकां वांटो मेळटलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. दबाजान सर्वेस्पराक ही परब संभ्रमया. सर्वेस्पराक जय. जुवो पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सातव्याच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया भोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फणाशी आयली. तिणें समाधीवेली फातर काडलेली देखली. देखून सिमाव पेद्रू आनी जेजू मोग कोत्तालो तो दुसरो शीस आसलो थंय तान वचून तिणें म्हणलें, सोमियांक समाधींतलो काडून व्हेलो आनी ताका खंय घालो तें आमी नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसां बाराबर भायर सरलो आनी समाधीशीप गेलो. ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगी धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो. आनी ओडो घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली देखल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान सिमाव पेद्रू पावलो आनी समाधीन भितर गेलो. थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सोरशी न्हय, पूण कुशीन कवळ्ळलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विश्वास दवरलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जाय आसलो म्हूण ते आजून नकळो आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता.